श्री सिद्धेश्वर देवस्थानात ज्ञानेश्वर लक्ष्मण मडगांवकर हांणी सिद्धी बॉयज हांच्या तेक्यान गांवांतल्या ल्हान भुरग्यां खातीर फॅन्सी ड्रेस सर्त आनी बायलां आनी भुरग्यां खातीर सांस्कृतीक डान्स सर्तीचें आयोजन केल्लें। ह्या कार्यावळीक बरो प्रतिसाद लाभलो। गांवांतल्या बायलांनी कार्यावळी आपणालें नृत्य सादर केलें, तशेंच फॅन्सी ड्रेस सर्तींत भुरग्यांनी व्हडा संख्येन वांटो घेवन कला सादर केली।
इश्टान हो कार्यक्रम घडोवन हाडपाचो मुख्य कारण म्हळ्यार जी आमची ल्हान माणकुली भुरगीं आसा खंय तरी तांकां माची प्रदान करची, एक संदी दिवची तांची जी सोबीत अशी कला आसा ती सादर करपाक. ल्हान भुरग्यांक शिक्षण दिवपाचें खूब गरजेचें आसा, पूण त्याच्या बरोबर जर आमी एखादी कसली तांकां कला शिकयली तर खरेंच खूब आनी खूब बरें जातलें. कारण एखादी आमची फुडाराक कोण नोकरी काडून घेवंक शकता, पूण आपली शिकलेली जी कला आसा ती कोणूच तशेंच आयज खरेंच सगळ्या भुरग्यांनी ह्या कार्यक्रमान वांटो घेतलेलो आसा. हांव मनानसून त्यांचे इतले काळजानसून तांकां खरेंच पदवी दिता. मागता तुमकां सगळ्यांक तांकां मोठ्यान ताळयो मारच्यो, कारण तुमचे ताळयोच तांकां प्रोत्साहन दितले. तशेंच दुसरो कारण म्हळ्यार आमची जी महिला आसा खरेंच तांकां खूब इच्छा आसा की आपली कला सगळ्या फुड्यार एक सादर करपाची. आनी इश्टानू सांगपाचें म्हटल्यार घर सांबाळप, भुरग्यांक सांबाळप, घरची कामां करप, तशीच भायली कामां हे सगळे करून सुद्दां ह्या कार्यक्रमात भाग घेवन आयज जाता तितले बरे आपले परफॉर्मन्स तांच्यांनी दिल्लेले आसा आनी तांच्यांनी सिद्ध केलेले आसा की आयची महिला कलेच्या क्षेत्रांत केन्नाच फाटी ना.